रातच्या 8:30 वरांचो वेळ. मळबार दाट कुपां मांडून त्या पुनवेच्या चंद्राचो उजवाड संवसारार पडपाचो आडवारताली. काळ्या किट्टे मळबा वांगडा सगळो संवसारान मतलो लेगीत व्हडलें काळखाचें तोळें जाल्लें. भायल्यान झुमझुमीत वारो मारतालो आनी त्या वाऱ्याच्या नेटान झाडां आनी रूख एकामेकाक आपटून मोडून पडटाले. थोडे भोव रूख उमटून रस्त्याचेर पातळलेले. खुबश्या घरांचे नळेय उबून वताले. ह्या फाटल्या 10 वर्सां मदीं असलें मोड केन्नाच जावंक ना अशें म्हूण लोक आपली दारां जनेलां बंद करून वयतालो. रस्त्यार तर कोणूच जळको नासलो आनी घरांतलो भायर सरपा सारको पूण वेळ आसलो. रस्त्यान चलतल्या मनशाक तो वारो सामको फाबडून आपटून दपटून उडयतलो नासलो. थोड्या वेळान आदी मारतल्या वादळा सारकेच मोठ्यान गडगडो आनी झगडाणी मारूंक लागली. त्या गडगड्याच्या आवाजान कान सामकें फुडून वता दिसो. भुरगीं भिवन आपल्या आवय बापायच्या खाकीन लिबूंक सोदतालीं. सुणी मोठमोठ्यान भुकतालीं. खंयच्याय वेळार घसघश्यानी पावस पडपाक शकतालो. असल्या वेळार गांवच्या मोटरांच्या प्रासार मुंबयच्यान एक निमणी बस आयली आनी थांबली. सगळ्या लोकांच्या बरोबर जेरोनूय आपलें धाकटुडेंच पास घेवन भायर सरलो आनी लोकांक मोटारीक रावचे खातीर बांदलेल्या कुडान वचून उबो रावलो. सगळो लोक आपापल्या घरा वचपाच्या रस्त्याक लागलो. पूण जेरोन थंयसरलो कसोच हालोना जालो. ताचें घर अशीं चड पयस नासलें. फक्त 5 मिनटांचे वाटेक. आपलें पास लागींच आसलेल्या बांकार दवरलें आनी तो थंयच बसलो आनी आपल्या दोनूय हातांनी आपली तकली धरून आपली नद सकला घालून चिंतीत बसलो खूब वेळ मेरेन. हो जेरोन एक तरणाटो आनी गांवच्या मोठ्या भाटकाराचो एकटोच पूत. ल्हानपणांत ताण जेरोनान दूख म्हणटात तें कसलें तें पळोवंकूच नासलें आनी चौगां व्हडल्या चलयां मोदें एकटोच धाकटो चलो तो. मागीर ताका कितें पळोवणी आसलें. तोंडांतल्यान उतर भायर सरचे आदींच ताची आशा पूर्ण जाताली. आतां ताका खूब मुसल्या पांवड्याचें इंजिनियरपण शिकोवचे खातीर ताच्या बापायन ताका अमेरिकेक धाडलेलो. अमेरिक वेतना ताणें गोंय सोडूंक ताका खूब वायट दिसलें. खूब मनाक लागलें ताच्या. आपल्या आवय बापायक आनी भयणीक सोडून आपल्या आवय देशा परस आपूण पयस 5 वर्सां उरतलो म्हूण ताच्या जिवाक व्हडलेशें त्रास जावंक नासले. पूण आपल्या काळजाच्या सिंत्याक सोडून वचूंक ताका खूब दूख जालें. आनी 5 वर्सां केन्ना काय आपूण सोंपोवन परतून आपल्या आवय देशांत आपल्याक रावतल्या सिंत्याचेर नदो घालून येवंक ती केन्ना घोडी उदेतली काय देवा अशें तो पयल्या दिसाच्यान वाट पळयनासलो. केन्नाच चाकूंक नासलेलें दूख आज एकाच फरान एक उदकाचो लोट आयलेल्या भाशेन ताचेर लोटोन आयली आनी त्या दुखाच्या सोमदिनान तो बुचकळत त्या 7 सोमदिनां पयसल्या गांवची वाट ताणें धरली. आवय बापायन आनी गोंयच्यांनी आनी स्वता सिंत्यान पासून ताका जाय तें समजावन सांगलें. पूण कितेंच ताच्या मनान वचना जालें. अखेरेक तो आपलें जड काळीज घेवन अमेरिकेक वचपाक गेलो आनी आयज तो 5 वर्सांनी गोंयांत परतो पावलोलो. केन्नाच वाटेर थांबोवन विसो घेवपी प्राणी न्हय तो. पूण जे भाशेन त्या प्लेनार चडपाक त्या दिसाक ताचे पांय फुडें सरनासले तेच पांय आयज ताची घरची वाट चलोवंक फुडें सरनासले. तरी आसतना ताणें आपल्या पांयांक मातशें बळ दिवन फुडली वाट चलपाक लागलो. फुडें चलतां ताचें काळीज सामकें भरून गेलें. गोमटो फुगार जालेल्या भाशेन ताका दिसली. झुमझुमीत थंड हिंवाळें वारें मारी तरीच ताच्या मुखामळ्यावेल्यान घामाचे लोट देंवताले. आंगोशूय फुगलोले. चलतेल्या रस्त्याचे 2 भाग जाल्ले थंय तो उबो रावलो आनी चिंतूंक बसलो. थोडो वेळ थंय बसून चिंतल्या उपरांत ताणें सिमित्रेच्या बोर्डान वचपाचो रस्तो धरलो. अमेरिकेक काल आपल्या बापायची 4 चीट आयलेली. ते चिटीवेलीं उतरां ताच्या कानाचेर सादूंक लागलीं. ताणें अशें बरयल्लें, पुता खूब दुखाची खबर तुका आनी ती कशी बरोवची तीच म्हाका समजना. तुगेलें सिंथिया आयज सकाळीं 10 वाजता संवसार सोडून गेलें. ताच्या एका पांयाक घाय जाल्लो. तो इतलो गंभीर जायत म्हूण कोणाच्याच मनान येवंक ना आनी त्या गायाक दोणकी मारून आयज ताणें सासणाक दोळे धांपले. तूं घरा ये. ताका आमी सिमितेरीन आमच्या कुटुंबाच्या जाग्यारूच पुरी नासतना दवरला. तुजो बापूय पेद्रू. ह्या उतरांचो उगडास शेतांच ताच्या दोळ्यांतल्यान दुकां आनी तोंडांतल्यान सिंथिया बरोबरच भायर सरली. खिणभर तो थंयच रावलो आनी दोळे निसडावन फुडें चलूंक लागलो. थोड्याच वेळार तो सिमितेरीशी पावलो आनी त्याच वेळार
एक जवळाड मारली आनी ती आखी सिमितीर फोंडा सयत ताका दिश्टी पडली. तो सिमितीरीच्या दुर्गावेल्यान भितर सरलो आनी आपल्या पासतांतले फस्क आनी मेणवात काडली आनी पेटोवंक लागलो. एके वाटेन तो रडटालो आनी दुसरे वाटेन तो वात पेटयतालो. सगळे फस्का काडयो मारून ताणें कबार केल्ल्यो, पूण एकूयदां ताच्यान ती वात पेटोवंक जालें ना. शेवटी ताच्या लागीं फकत एकूच निमणी काडी उरलेली. ताका आतां कितें करचें तेंच समजना जालें. आतां ही निमणी काडी पालोलेली जाल्यार ताच्यान आपल्या मोगाच्या सिंत्याचेर नदर घालूंक जावचें नासलें. अशें ताचे लागीं बरो बॅटरीचो दिवय आसलो, पूण ताणें तो वाटेर खंय तरी शेणयलो आनी फकत मुंबय पावतूच ताणें ती वात आनी त्यो फस्क घेतलेले. आनी आतां ती वाती पळोवस आनी कितेंच ताका व्हरचें नासलें, कारण आतां एक काडयेचो आनी वातीचो तुका इतलो आदार जाय आसलो तितलो संवसाराक आनी कोणाचोच नाका आसलो. ताणें ताका आदार दिना जाल्यार ताची सगळीं स्वप्नां हांवडे अपूर्ण उरतले आनी सगळे त्रास निर्फळ जातले आसले. सगळ्या दुस्मानांनी आपली सगळी गिरेस्तकाय चोरून हाडून हे सिमितीरेन दवरलेल्या वरीन ताका दिसलें. ताचो संवसारूच त्या धाकटुल्या काशावान दांगलोलो आसलो, आखोच सासणा खातीर. आपल्या मोगाच्या शब्दांनी जाप दितेले वोंट ताका पळोवपाचे आसले आनी एक फावटी त्या वोंटांतले उतर भायर सरता जाल्यार ताका जाणोवपाक जाय आसलें. ते वेलुदाचे केंस अजुनूय मोव मोव आसात जाल्यार ताका पळोवपाचें आसलें. ज्या केंसांक ताचें काम करून घट्ट जाल्ले आहात ते कळटाच आपुणूय तांचेच बरें मोव मोव जातले. आनी तें सुंदर रूप, सर्गांतले परीचें सुंदर रूप ताका आनीक एकदां पळोवपाचें आसलें. चेरोन, हें सिंथिया सामकें तुज्या मोगान विखारलां. एका विका भाशेन तुजो मोग ताच्या शिराशिरांनी आंगाक बळून गेला. आतां ताका एकूच उपाय आसा अशें तांच्या गांवच्या विगारांत ताका फकाणांनी एक दीस म्हणलेलें. आनी ताका तो उपाय कितें पात्यो अशें जेरोनीन विचारतो फादरान सांगलेलें. ताका उपाय काजार बाबा, फकत काजार आनी दुसरो उपायच ना. वो फादराचो जाबाब आयकोन तो बरोच हांसलोलो. आज ताच्या दोळ्यांतल्यान दुखां येतालीं. ते मोगाचे वीक अजून ताच्या आंगान आसा आनी उरलां जाल्यार ताका पळोवपाचें आसलें एकदांच. पूण जेन्ना एका मनशाच्या जिवितार मरण सामको पूर्णपणी अधिकार मेळून घेता, आपल्या विकांत सामकें ताका विकाळें करून उडयता, तेन्ना एका मनशाचें जीव थोंपता आनी तेन्नाच तो मनीस मरता. अशें ताका एक दीस ताचो कॉलेजीचो लेक्चरर सांगो. आतां ताका त्या मरणाच्या विकान आपल्या मोगाच्या विकाचेर जोयत वेला जाल्यार पळोवपाचें जाय आसलें. आज ताका तें सगळें जाणा जावपाक जाय आसलें. आनीक एक फावटी तो समाधीच्या दारान गेलो आनी निमणी काडी मारली आनी वाट पेटयली. दार उगडून तो भितर गेलो आनी काशावाची धापणें उगडली. ताच्या सिंत्या सोदचेच भाशेन थंय न्हिदून आसलेलें. सोदचेच भाशेन फक्त आयज तें रेस्पेराचें न्हेसलेलें, इतलीच फरक. तें मेलां अशें तर ताका दिसच ना जालें. तेन्ना ताणें सिंथिया, हे सिंथिया, सिंथिया अशें म्हणून जेरोन ताका जाप केल्ली. सिंथिया दोळे उगडून आपल्या खांबरकेंच हांसलेल्या भाशेन दिसलें ताका. सोदचेच बरी, सोदचेच बरी ती जीब हालयता दिसलें ताका. मातशें वोंटां भायर काडून खोशयेन वोंटांचो उमो येवंक जेरोनीन उडो घातलो. तांचे दोगांयचे वोंट एकठांय जाताच व्हडलें वादळ आयलें. ती वात पालोली आनीक एक फावटी काळोख जालो सासणा खातीर.